बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बहुन निबडिनो तुमक सुमेस्तान कर्मरीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक मोगसो स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 12 तारीख दीस बुधवार सद्याकाळचो 32वो हप्तो. सांत जोसेफात हसो आम्ही उडास काडटाव वा स्मरण आचरण करता. आज वर्ल्ड न्युमोनिया डे तशेंच पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे. इंग्लिशांत हांवें पयल्या वाचपाचेर अपुरबायेचो नियाळ दिला, तो तुमी आयकोवचो. आतां हांगासर आमी कोंकणींत वांजेलाचेर नियाळ करता. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 16 वळी 11 पर्यंत. तोवर जेजू जेरुसलेमाक वचोंक म्हणून समारिया आनी गलिलेया प्रांताच्या गडी लागशिल्ल्यान समकत आलो. तो एके हळ्ळेंत रिगतना 10 जण कोडकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस रावून व्हडल्या ताळ्यान बोब मारून ते म्हणाले, जेजू मेस्त्री आमची काकुळट कर. तांकां पळोवन जेजून म्हळें, वसा आनी तुमकांच याजकांक दाखया. वेता वेता ते नितळ जाले. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो ते पळोवन व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णित पाटी आयलो आनी जेजूच्या पांया मुळान सरपडून ताचो उपकार बावडूंक लागलो. तो एक समार्याकार. जेजून ताका सवाल केलें, 10 जण नितळ जाल्ले न्ही, तर हेर 9 खंय गेले? ह्या पोरगाव्या शिवाय पाटी येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणूंचो ना जालो काय? उपरांत जेजून ताका म्हळें, उठ आनी तुजी वाट धरून चल, तुज्या वावडतान तुका बरो केलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. बहुन निबडिनो दिनवासनी वा इंग्लिशांत ग्रॅटिट्यूड म्हणटा. सिंपल शेगुण पूण पाळूंक बारीक कश्ट आसा. सिंपलेस्ट वर्च्यूज टू स्पीक ऑफ, येट वन ऑफ द हार्डेस्ट टू लिव. उलोवंक बारी सादो शेगूण, सिंपल शेगूण, पूण जिवंक कश्ट आसा. असले एका सताक आमचे मुखार आज आयचो वांजेल हाडून दवरता. जेजून 10 कोडकारांक गूण करच्या त्या एका गडिता मुखान 10 जणांक देवाची दया मेळ्ळी. 10 जणांक देवाच्या कृपेन आपडलें. 10 जण गूण जावन सरले, पूण एकलो मात्र थँक्यू म्हणून पाटी आयलो. तेन्ना जेजू एक कडक सवाल विचारता, 10 जण नितळ जाल्ले न्ही, हेर 9 खंय आसात? 1 or 10 cleansed, where are the 9? हे सवाल नाही मात्र तांचे विशयंत बगार आमचे विशयंत. हर दिसा त्या कोडकारांनी घेतिल्ल्याच्या की चड आमी जोडता, पूण कितले पावटी आमी रावता, पाटींग उंता आनी ताका थँक्स म्हणटा. ह्या एका पाठथळार आयचो वांचेल आनीक इल्लो गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. 10 कोडकार पयस तावन जेजूक पळयताले वा पयस रावल्ले.
कित्या पयस रावल्ले ते आउटकास्ट म्हळ्यार तांकां भायर घाल्लें, एक्सक्लुडेड, इनविजिबल, अनटचेबल. तांणी समाजा भितर येवचें बरी नासलें, दिसचें बरी नासलें आनी कोणाक आपणचें बरी नासलें. समाजेन तांकां भायर दवरलेलें. तरी ते बोब मारतात कते म्हूण, जेजू मेस्त्री आमची काकुळट कर. जीसस मास्टर हॅव मर्सी ऑन अस. हें जावन आसा पयलें आजाप, फर्स्ट मिरेकल. न्हय गूण जावचें, बदलाक पळोवचें. समाजेन तांकां पळोवंक इन्कार केल्लें, पूण जेजू तांकां पळयता. जेजू तांच्या गायांक पळयता, न्हय एका रितीच्या तात्साराच्या मनोभावान, डिस्गस्ट म्हणटा आमी इंग्लिशांत. बदलाक तो तांची दूख दयेळायेच्या दोळ्यांनी पळयता. सीज पेन विथ कंपॅशन. आमी हर एकल्यांनी जेजूच्या असल्या दयेळायेच्या दिश्टीचो अनुभव केला. कितले फावटी जेजून आमच्या अस्कतकाये वेळार आमचेर असली दिश्ट घाल्ली ना, आमच्या कश्टांनी आमकां आदार दिल्लो ना, आमच्या पातकाच्या वेळार आमकां उठोवंक आदार दिल्लो ना, आमकां केंडून बेंडून पयस दवरच्याकी आमकां परतून आपोवन वेंगून तसो मोग दिल्लो ना. हर एक सकाळ, हर एक ताणें आयकल्लें आमचें मागणें, हर एक उस्वास जो आमी सेवता, ती जावन आसा देवाची काकुळट. पूण भाऊ आनी भयणीनो, ह्या सक्कड बेसवाक जर आमी आमचे दोळे धांपताव जाल्यार आमकां ताका अर्गां दिवंक साध्य ना. Gratitude begins when I realize I did not deserve this and yet God gave it to me. हांव हें सक्कड बेसांव जोडूंक योग्य न्हय जाल्यारय देवान म्हाका आशिर्वादीत केलां म्हणचें सत केन्ना आमी जाणा जाता, तेन्ना आपापींच आमचे थंय दिनवासनी उपजता. कालच्या नियाळ्या वेळार आमी नियाळ केला न्ही, सक्कड कर्ण जातच आमी सांगजे आमी केवळ साकोर, खालतेपण न्हय डिमांड करचें, बगार खालतें जावचें. आनी तेन्ना स्वाभावीक जावन दिनवासनी अर्गां दिवचें, थँक्यू म्हणचो मनोभाव आमचे थंय उपजता. तर एक सवाल मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, म्हजे लागीं येदोळ आसच्या सर्व संगती खातीर केदळा हांवें वगेच बसून देवाक अर्गां दिल्लें आसा? उडासका. आतां जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा, वसा आनी तुमकांच याजकांक दाखया. गो शो युअरसेल्व्स टू द प्रीस्ट. ते गेले, ते गूण जाले. आनी खंय हें अजाप घडटा? न्हय जेजू आशिल्ल्या वेळार, जेजूच्या मुखार, बदलाक वाटेर वाटेर. सो भावार्थ म्हळ्यार प्रूफा खातीर राखचें न्हय, कुणा खातीर राखचें न्हय, बदलाक रिजल्ट मेळच्या पयलेंच विधेय जावचें. पण जेजून म्हळें तांकां, वसा आनी याजकाक दाखया, ते दोळ तांची पिडा गूण जावन वतली. जाल्यारय ते भावार्थान चल्ले आनी चलता चलता तांचे कोड नितळ्ळे. फेथ इज नॉट वेटिंग फॉर प्रूफ, इट इज ओबेईंग बिफोर द रिजल्ट. गूण जावन दी, ताचे उपरांत याजक सरशी वेता ना. जेजून सांगलेंच ते नीट चलोवंक लागले. 10 जण विधेय जाले, पूण एकलो मात्र फाटीं आयलो. कित्याक? भोवशा हे उरले 9 जण आसा पळया, तांची पिडा गूण जाल्ली पळोवन ते इतले संतोषान भरले की
इंग्लिशान सांगचे जाल्यार फिल्ड विथ एक्साइटमेंट आनी जे कितें तांचें नॉर्मल जिवीत आसा तें जिवंकू ते लागले कोणना, घरा गेले कोणना, पार्टी केली कोणना, गमत केलें कोणना, तांकां फोन करून सांगलें कोणना अळे अशें जालां म्हणून. ते घरा गेले, हांवें सांगले प्रमाणे ते थंयसर संतोष पावले कोणना, वा थोड्यांनी कॅर केलें ना जावं की पुरो, टेकन फॉर ग्रांटेड पळया. तें घालें व्हडलें आसा, आमी जेजू लागीं मागलें, जेजून दिलें म्हणून ते वगेच जालें कोणना. कितेंय आसूं पाटी येवंकू ते विसरले कोणू 9 जण. आतां समार्या गाळे एकलो समाजीन भायर दवरलेलो मनीस आनी तो फाटीं येत म्हूण कोणेय एक्सपेक्ट करूं नातलें, ताका मात्र जेजूचो उडास जालो आनी तो फाटीं आयलो. ताणें देवाक अर्गां दिली, जेजू मुखार नमस्कार केलो आनी ताका दिनवास दिलो. भोव निबडीनो, आमी आजापा खातीर मागता, पिडा गूण जावचे खातीर मागता, यशस्वे खातीर मागता, भद्रते खातीर मागता, शांती खातीर मागता, कामा खातीर मागता. आनी केन्ना हें मागणें देव आमचें आयकता, आमी मुखार धांवता, फाटीं येवच्या की आमी मुखार धांवता. भोव निबडीनो, व्हडलें बेसांव केदळा कळीत आसा तुमकां, व्हडलें अजाप केदळा गताय, जेजूक विसरून मुखार गेल्ल्या वेळार न्ही, बदलाक फाटीं गोवन जेजू लागीं येवन ताका थँक्स म्हणल्या वेळार 9 जण कुडीन बरे जाल्ले, पूण एकल्याक मात्र संपूर्ण भलायकी मेळ्ळी. कितें म्हळ्यार ग्रॅटिट्यूड कंप्लीट्स वॉट ग्रेस बिगिन्स. जे कितें देवाच्या कृपेन सुरू केलां तें संपूर्ण करचें कोणें? दिनवासनेन वा आमचे लागीं तसली एक अर्गां दिवचो मनोभव आसल्या वेळार. देवान तुजें मागणें आयकल्ल्या वेळार तूं सीदा मुखार वेताय वा फाटीं येवन देवाक अर्गां दिताय. आतां जेजू कितें म्हणटा त्या समार्या घराक? ऊठ आनी तुजी वाट धरून चल, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. रायज एंड गो युअर वे, युअर फेथ हॅज मेड यू वेल. हें उतर अशेंय अर्थ दिवंक शकता. युअर फेथ हॅज सेव्ड यू, तुज्या भावार्थान तुका राखलें. उरल्या 9 जणांक कुडीची भलायकी फाटीं मेळ्ळी, पूण ह्या मनशाक साल्वासांव मेळ्ळें. आतां दिनवासनी दिवची म्हळ्यार, ग्रॅटिट्यूड म्हळ्यार, अर्गां दिवचें म्हळ्यार केवल थँक्यू म्हणचें न्ही, बदलाक आमी कशें जियेता पळया ती रीतच थंयसर बदलता. केन्ना एकलो दिनवासनेच्या बोगणान बरलेलो मनीस आसा तो उदार जाता. अ ग्रेटफुल पर्सन बिकम्स जनरस. दिनवासनेच्या बोगणान बरलेलो मनीस दयाळायेन भरता. ग्रेटफुल हार्ट बिकम्स मर्सिफुल. आनी तसलो व्यक्ती शांती वमता. ग्रेटफुल सोल बिकम्स रेडियंट विथ पीस. हो समार्या गाळ केवल गूण जावन सोलोवन गेल्लो न्ही, बगाळ तो बदलून सोलोवन गेलो. ही वॉक्ड अवे कन्वर्टेड. आनी हें जावन आसा चॅलेंज आमकां हर एकल्यांक. अर्गां दिवची केवल मागण्या वेळार मात्र न्ही, अर्गां तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू, दिनवासनी तुका सोमया जेजू म्हणून. बदलाक तें आमची जिणये रीत जावंक जाय. ट्रू ग्रॅटिट्यूड मस्ट बिकम अ लायफस्टायल, नॉट ए वन टायम प्रेयर. रेत्रे वेळार गेल्यार मात्र प्रेज लॉर्ड हालेलुया थँक्यू लॉर्ड म्हणचे न्ही. जर देवान आमकां दिल्ल्या बेसांवा खातीर आमी निजाकी ताका दिनवासनी दिता जाल्यार आमी ती हेरां संगी वांटून घेवंक सुरू करता.
जर देवाच्या कृपे खातीर दयाळे खातीर आमी ताका अर्घ दिता जाल्यार आमी हेरांक बोगसूंक दयाळाय दाखोवंक फर्स्ट जाता. जर आमी देवाच्या मोगा खातीर ताका दिनवासनी दिता जाल्यार आमी हेरांचो मोग करूंक लजेना. त्या देखून दिनवासनी दिवचे म्हळ्यार एक फिलींग न्ही, बदलाक हर एक आमकां दिल्ल्या देवाक उडास काडून ताच्या मोगान जिवंक एक प्रयत्न. हर एकांदी देवान दिल्ली बेसावां मेजूंक करचो एक निचेव. भोव न्हू निबडिनो, आमचो आतांचो संवसार आसा पळया, ह्या संवसाराक एन एज ऑफ एन्टायटलमेंट म्हूण येता. म्हळ्यार लोक कितें चिंतता म्हळ्यार म्हाका हें मेळजे, हांवें अशें केलां तशें केलां देखून म्हाका हें मेळजे, हें म्हजें हक्क, आनी जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांवें केल्लें. सो पीपल बिलीव दे डिजर्व एवरीथींग एंड ओ नथींग. म्हाका सकडी मेळजे आनी हांवें दिवचें कांय ना. आमी म्हणटा पळया, भारताच्या संविधानांत हर एक नागरिकाक ताचे जबाबदारी आसात, तशेंच ताका मेळच्यो सवलती आसात. आमी हर एकले सवलत्यो जोडच्याक फर्स्ट चिंता, पूण आमची जबाबदारी कितें आसा? ಮೂಲಭೂತ ಹಕ್ಕುಗಳು ಹಾಗೂ ಮೂಲಭೂತ ಕರ್ತವ್ಯಗಳು म्हूण कन्नडांत संगणी आसा. हक्कू म्हळ्यार म्हाका कितें मेळचें तें, कर्तव्य म्हळ्यार हांवें कितें करचें तें. आमी हर एकल्यानी चिंतचें आमचे फंडमेंटल रायट्स कितें. रायट्स आसात वय, पूण रायट्स आसल्या तितल्याच मापान म्हजी रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा, म्हजें कर्तव्य आसा. पण आमचे सोशल मिडिया आमकां कितें करता म्हळ्यार हेरां संगी आमकां कंपेर करूंक प्रचोदन दिता. अर्घां दिवंक न्ही, बदलाक प्रचोदन दिवंक. आमी आमचे लागीं आशिल्ल्या बेसावांनी संतोश पावच्या की आनीकी मेळोना म्हणून बेजार पावता. आमकां कश्ट येताना आमी मागता आनी केन्ना आमी फुल्ल आसा तेन्ना देवाक विसरता. असल्या एका आत्मीक पिडेक वखद घालें म्हळ्यार ग्रॅटिट्यूड, दिनवासनेचें जिणेरीत. केन्ना आमचें तें असलो एक मनोभव आसा तेन्ना हर एका संगतीक, हर एका संगतींनी आमी देवाक पळोवंक शकता, देवाचें हाजीरपण अनुभव करूंक शकता. आमच्या जेवच्या खाणान जावं दी, आमी सेवच्या वाऱ्यान जावं दी, आमी पळोवच्या लोकांनी जावं दी, हर एका थंय देवाचें हाजीरपण आमी पळोवंक शकता. जो कोण एकलो क्रिस्तांव दिनवासनेच्या बोगणान भरलेलो आसा ताचे थंय बरोवसो केदाळय उपेता. वय जिवीत कश्टांचें जातानाय तो समजता की म्हजो देव बरो देव. त्या देखून हांवें कांय भियेचें म्हणना म्हणच्या त्या एका स्पिरितान तो जियेता. एक फावटी पापा फ्रांसिसान अशें सांगलेलें आसा, ग्रॅटिट्यूड इज द सायन ऑफ अ नोबल सोल. दोज हू आर ग्रेटफुल टर्न देयर गेज अवे फ्रॉम देमसेल्व्स एंड टुवर्ड्स अदर्स. दिनवासनी एका बऱ्या आत्म्याचें लक्षण. कोणा थंय असलो एक शेगूण आसा तो ताची दिश्ट ताचे तावन काडन म्हणजे स्वार्थ तावन काडन आनी एकल्या थंय फांकयता. तेंच ह्या समार्या घरान केल्लें. ताणें नितळ जाल्ल्या ताच्या खातीचेर दिश्ट घाल्ली न्ही, बदलाक ताका नितळ केल्ल्या, ताका संपूर्ण केल्ल्या जेजूचेर ताची दिश्ट कोंचोवंक तो फाटीं आयला. तर मुखार भोव निबडिनो, आयचो वांजेल आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जिवंक 3 प्रॅक्टिकल स्टेप. पयलें, पॉज अँड नोटीस. आज न्हिदोंक पयलें आईच्या दिसा देवान तुका दिल्ल्या 3 बेसावांचो उडास काड. हर एक दीस
जेजूक थँक्यू म्हणून आसतना न्हिदोंक वचनाका. पॉज एंड नोटीस. दुसरें, टर्न बॅक. केन्ना देव तुजे मागणें आयकता. तुज्या खासगी मागण्या मुखान जावं दी, मिसा मुखान जावं दी, वा एका सेवेच्या कार्या मुखान जावं दी, देवाक अर्गां दिवंक पाटिंगू. तिसरें, पास इट ऑन. जें कितें तुका मेळ्ळां आनी ज्या मेळ्ळेल्या खातीर तूं देवाक अर्गां दिताय तें तूं हेरां संगी वांटून घे. जे कोण तुका पाटी दिवंक शकना पळय ताका तूं दान जावं दी. हें जावन आसा काळीज देवान चड आशेवचें आनी मोग करचें. भोव नणभणीनो, जेजू आजून विचारते आसा, 10 जण गूण जाल्ले न्ही, उरले 9 जण खंय गेले. आमी त्या 9 जणां पैकी एकलो जावचो नाका, बदलाक फाटीं आयिल्ल्या त्या सामार्या घरा बरी जावया. देवाक व्हडल्यान अर्गां दिवच्या, जेजू मुखार दिमी घालच्या आनी सदांच देवाक दिनवाशी जियोवच्या त्या व्यक्ती बरी जावया. ग्रॅटिट्यूड इज नॉट जस्ट गुड मॅनर्स. जायते फावटी आमी म्हणचे आसा थँक्यू म्हण रे, थँक्यू म्हण रे, थँक्यू म्हणचें एक बरो शेगूण म्हूण आमी चिंतचे आसा, एक गुड मॅनर म्हूण आमी चिंतचे आसा. तें गुड मॅनर मात्र न्ही, इट्स द हार्ट ऑफ द वर्शीप. आराधनाचें काळीजच दिनवासनी. केन्ना आमी देवाक अर्गां दिता, आमी न्ही मात्र ताका होगळीक दिता, आमी आमकांच गूण करता. जें कितें म्हजे लागीं आसा तें दिनवासनेचें बोगापू जिणेरीत बदलिना, बदलाक आमी पळोवची रीत बदलिता. आमचे दिसपडटे दीस, सादारण दीस ब्लेसिंग जावन बदलता. सिंपल मनशांक सांत जावन बदलिता. असलें एक दिनवसनेचें जिणे रीत आमची जावचे खातीर किर्तना मुखांतर देवाचो आदार आमी मागया. श्लोक. उठ देवा आनी प्रितुमेची जडती कर. उठ देवा आनी प्रितुमेची जडती कर. दुबळ्या धाकट्यांची आनी अनाथांची हक्कां राखा. कश्टतल्यांक आनी गरजेवंतांक सांबाळन धरा. अस्कत्यांक आनी गरिबांक सोडया. नसत्याच्या पासांतली तांकां निवारा. उठ देवा आनी प्रितमेची जडती कर. तुमी देव, तुमी सोमेस्त महोन्नत देवाची भुरगीं अशें हांवें तुमकां म्हणलें. तरी हेरा मनशां बरी तुमी मोरतेल्यात, खंयच्याय कुंवारा बरी तुमी सकला पडतेल्यात. उठ देवा आनी प्रितमेची जडती कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. पळोवन निबडीनो, तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागतना देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोव म्हज्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काटाव. प्रत्येक जावन फादर इवन कुटिन्ना, सिस्टर बेनेडिक्टा दुगी कर्मिलेत, डॅरल मोनिका आरान्ना बिंदूर मंगळूर टाउन, जुलियट रोड्रिगस विक्रोली मुंबई टाउन, डॉक्टर लीनस बेनेडिक्टा पिंटो कद्री मंगळूर टाउन, मॅक्सी फर्नांडिस बेंगळूर टाउन, एलिशा नवोमी डिमेल्लो बेळमन कार्कळ टाउन, एलिझा डिसोजा कटपाडी उडपी टाउन, सिंथिया डिसोजा मूडबेळे मस्कत टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मिलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229.